जो काल वास्को एक एक्सिडेंट जाला हो जावपाक कारण आहा न्हू, ज्यो कर्नाटका गाडी व्हडल्यो येता त्यो कितें जाता तांकां बऱ्या रस्ते खबर आसनाय. मेन म्हळ्यार त्या हुच्या रस्त्यान भितर सरता त्यो व्हडले कंटेनर. हांव मागोता गोंय सरकारा कडेन ज्यो एमपीटी व्हडली गाडी येता त्यो बंद करच्यो आनी बारीकूय गाडयांक काम दिवचें. आनी दुसरें जो एक्सिडेंट घडला थिंगा पयलीं म्हळ्यार एक स्पीड ब्रेकर आसपा जायो. मेन म्हळ्यार थिंगा स्पीड ब्रेकर ना, नो एक सिग्नल ना. हांव मागोता गव्हर्मेंटा कडेन थिंगा एक सिग्नल घालची. आज एकले मेला हाल्यां आनी कोण मरतले. हांव मागोता जात तितू बेगीन ताबेटूर एक स्पीड ब्रेकर घालचो आनी सेकेंड थिंग थिंगा एक सिग्नलूय घालचें, कोणाकूय प्रॉब्लेम जावपा ना ओ स्पीड. आनी तांकां स्पीड लिमीट करपाची, कोणूय जावं, जावं बारके गाडी जावं व्हडली गाडी जावं, स्पीड लिमीट घालपा जाय. दुसरें ज्या कर्नाटका गाडी थिंगा येताय त्यो बंद जावपा जाय एमपीटी, जाल्यार हें वास्को मातशें तोंड जावपाक शकता. आज एक भुरगें मारप म्हणल्यार आवय बापायक जाय ती फॅमिली कोण चोयतलो फुडें. वता गव्हर्मेंटा कडेन ज्यो गाडी एमपीटी येताय कर्नाटक के पासींग गाडी बंद जावपा जायो. मेन म्हणल्यार त्या ड्रायव्हरांक खबर आसना गाडी कितको भायर काडपा ती, ते गोंयचे न्ही ड्रायव्हर, ते वयले त्यो गाडी भायर कितको काडपाच्यो कितको वचपाच्यो तांकां कोणाक खबर आसना. जो एक्सिडेंट जाला तो उंच्या तेका पासून खबर ना गाडयेन. जाता तितू बेगीन एमपीटीन ह्यो गाडयो बंद करच्यो आनी बारीकूय गाडी चलोवच्यो. बारीक गाडी चलयल्यार तितली रस्लिंग जावपा ना. व्हडली गाडी बॉक्स सायड म्हणाका कोण हें म्हणाका तें म्हणाका सगळें चालू आहा. हे एमपीटीन कितें जाल्यार कोण तें सोल्युशन काडपाक जाय.